सांज हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंक आशेता तुका मेळूंक वत्रेता तुझ्या वेंगेन रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळूंक वत्रेता तुझ्या वेंगेन रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सोमे वो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो साबार पोटी ह्या संवसारांत हांव आनी तूं आमी जिवन आसतना आमकां एका तरेची भिरांत आसता आनी 16 जाणांक भिरांत हेरांक म्हजेर पदवी आसा हेरांक म्हजेर अधिकार आसा हेरांक कितें म्हणटात म्हाका कशें जाय तशें चलोवंक तांकां अधिकार आसा म्हणली एक कितें भिरांत न्ही तुमी काम करच्या जाग्यार तुमी तुमच्या बॉसाक बी येतात की ना तुमी वस्ती करच्या जाग्यार तुमकां वडील आसात म्हणजे म्हणटात जावं पुरो वाड्यांत गुरकार आसा न्ही फिरगजेंत विगार आसा ह्या तुमच्या वार्डांत पंचायत मेंबर आसा ह्या पंचायताचो अध्यक्ष ह्या PDO आसा वय मू आमकां एका तरेची भिरांत आसा न्ही ह्या संवसारी मनशाची भिरांत कोणाक आसा निजाय की ह्या संवसारी मनशांचेर भिरांत कोणाक आसा कोणाक देवाची वळख ना तांकां मात संवसारी मनशांचेर भिरांत आसा आज तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळीत जातलें ह्या संवसारांत कोणीय तो जावं दी किंवा तो व्हडलो तो जावं दी किंवा तो व्हडलो पदवेदार तो जावं दी राय जावं दी या प्रेसिडेंट जावं दी या प्रायम मिनिस्टर जावं दी आनी खंयचोय मिनिस्टरी जावं दी सर्वांचेर अधिकार कोणाक आसा सर्गा संवसाराचेर अधिकार कोणाक आसा रचलेल्या रेखा रचनेचेर अधिकार कोणाक आसा तरी ताची भिरांत तुका आसा आनी ताजो मोग तुका आसा ताका तुवें घट्ट धरल्यार हांकां आज आसून फाल्यां मोरमेच्यांक आमी बियेस की तरी तसलें भें तुमचें तें आसा जाल्यार खाडा आनी जेजूक तुमचो राय करून घेया जेजूक तुमचो देव करून घेया जेजूक तुमचें सर्वस्व करून घेया आनी पळया तेदार तुमी सुडका जोडटल्यात भें भिरांत कावजेनी आकांत नासतना तुमी जियेतल्यात कोणाक तुमी तुमचो राय केल्यार जेजूक आमी आमचो राय केल्यार जर तर जेजूक मुखार दवरून आमी जिवच्या बदलाक हेरांक मुखार दवरून हेरांक वयर दवरून आमी जियेल्या आनी देखून जेजूक आमी देगेक दवरला तर आज जेजू लागचें पयलें बक्षाने मागया मात्र न्ही हेरांक आमी भियेल्या मात्र न्ही हेरांक आमी जावं प्रो उद्यार आसतना बेश्टयलां तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुखार आमकां सोसणेच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमोगळा बापा सर पदवी आणि अधिकार तुवें दिलाय तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक देखून ताका आमी आमचो राय म्हणून स्वीकार करून ताच्या पदवे काल जिवंक आनी ताजी राजवट की आमचे थंय ताणें चलोवन सदांच तुजी खुशी कितें म्हणल्यार आमकां कळोवन तुजे कुशे काल ती मान घाल जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. आमेन. दानियल अध्याय 7 13 आणि 14. Daniel chapter 7 verse 13 and 14. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी येयलो आनी ताका ताचे शिवेलो. ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सवय सरतली. ताची पदवी ससनाची पदवी. ती केदीन सोमची ना आनी ताचे राजवटकेचो केदीन नाश जावचो ना. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावे येता ताकाचे. सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावे येता ताकाचे. रायांच्या रायात आमी नावाड्या धन्याच्या धन्यात आमी वाकण्या. रायांच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाखण्या. सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावे येता ताकाचे. जुवांव केल्लें उगडापण अध्याय 1 5 वळींतावन 8. रेवलेशन चॅप्टर 1 5 to 8. आतां आसा आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवा थावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्या थावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयलेल्या
आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांतावन कृपा आनी शांती तुमकां. क्रिस्त आमचो मोग करता. ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक यज्ञीक रायाळ कुळी केल्यात. ताका जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. पळय, तो येता कुपां बराबर. हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. संवसारांतलो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हें घडटलें. आमेन. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. तुज्यो सर आज्ञा हांव भक्तीनी आळटा. तुजी सर नियमां उर्बेन हांव पाळटा. तुजे सर उपादेश हांव ते पातयता. सोम्या तांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 18 वोल 33 तावन 30 आनी 7 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 18 वर्सेस 33 to 37. तवळ पिलात रावळेराक फाटीं गेलो आनी जेजूक आपोवन तूं जुदेवाचो राय म्हणून विचारी लागलो. जेजून जाप दिली, तुजे स्तकींस तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुज्या सपर्जेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केला. तर कितें केलां हांवें तुवें? तर कितें केलां हांवें तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवाच्या हातांत हांव पडनाशें. म्हजे फाटला उदार झुजते आसले, पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्हय. म्हजें राज्य हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय? विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हणून तुवेंच म्हळें. स्वताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्माल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रत्येकलो म्हजो ताळो आयकता. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. संवसाराच्या सोरायांचेर पदवी चलोवच्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो. थोड्या म्हयन्या पयलें एक मॅसेज हांवें वाचली. थोडे गद्दीचेर बसल्यात, थोडे सिंहासनाचेर बसल्यात आनी चिंतात ते परमनंट म्हणून.
पदव्यार आशिल्ले अधिकारार आशिल्ले या जावं पुरो सिंहासनाचेर बसले थोडे चिंतात तांची ती पदवी तो अधिकार तें सिंहासन शाश्वत म्हणून. एका हिस्टोरियन म्हणटा आमी चरित्र बरयणारान सांगला सकट जाणात वो मनीस चड काळ सिंहासनाचेर बसचो ना पूण तो देव उरल्या उपरांत ताच्या राजवटकेकाल कितें सगळें वायट जालां कितलो लॉस जाला कितली आमची परिस्थिती बिगडल्या म्हणलें लोकांक तेन्ना समजतलें. आजेंस जाला संवसारी पदवेदारांक तुमी भियोव न्हू तुजी म्हजी आमची परिस्थिती बिगडल्या. संवसाराच्या अधिकाऱ्यांच्या अधिकाराकाल आसून तुवें आनी हांवें आमी आमचें जिवीत होगडायलां. तुमकां जें कितें हांव सांगता तें तिके संवसारी मनशांक संवसार रितीन चिंतेल्यांक तिके जावं पुरो हें सारकें न्हय म्हूण दिसता. अशेंच घडिल्लें म्हज्या जिवितांत 2009 इसवेंत. तुका वडील ना ते रे आसात. म्हाका वडील ना ते रे आसात. हांव वडिलांक काल जाता तशें तुवें वडिलांक काल जायचें न्ही रे म्हणून म्हाका बेश्टायलें. हांव अशेंत पळोवनूच रावलो आनी उपरांत हांवें म्हळें म्हज्या वडिलांचो वडील कोण तुज्या वडिलांचो वडील कोण तुज्या बॉसाचो बॉस कोण म्हळ्यार म्हणालो म्हळ्यार म्हणून गुरकिलो कोण म्हूण सांगा ना तुमकां कळाचे म्हळ्यार हो तुजो वडील कोण म्हूण तुका कळीत आसा म्हजो वडील कोण म्हूण तुका कळीत आसा पूण तुज्या वडिलाचो वडील ताचो वडील म्हज्या वडिलाचो वडील आनी ताचो वडील कोण म्हूण तुका कळीत ना गी सर्वांचो वडील सर पदवेदार देव ताचे वनी वर्तो वडील कोणी ना हांव ताका काल जाता म्हळें. हांव ताका काल जाता ताका काल जाल्यार मात्र ताची खुशी हांवें पळयत. हाच्या पयलीं तुमकां उतार कांड दिलां आपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 4:19 शीस सयत भियोंक नात पवित्रात्म्यान बरयल्ले शीस सयत भियोंक नात जेजू समर्पीत जाल्ले जेजूचे खरे शीस भियोंक नात. आपोस्तलाचे कृत्य अवस्वर 4:19 पूण पेद्रोन आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे सामान देवा मुखार ऐका संवसाराक मुखार दवरी नाकात तुमची ही संवसारी जाणवाय मुखार दवरी नाकात. हांव शिकून वयर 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 वचून वयर बसला म्हणलें नाका. कितें म्हणटा देवाचे उतर देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकुंच्या प्रास तुमकां आयकुंचे समावे देवा मुखार कोण कितें सोमा तुमकां आयकुंच्या प्रास देवाक आयकुंचे प्रास तुमकां आयकुंचे समावे. पळय कोणें म्हळें पेद्रून आनी जुआवन. त्याच अपोस्तलाच्या कृत्य अवस्वर 5 आनी 29 Acts chapter 5:29 पूण ह्या सवालाक पेद्रूच जाप दिता कितें ती तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जाप दिली आमी देवाक खाल जायचे मनशांक न्हय मनशांक. तुवें आनी हांवें आमी देवाक खाल जायचे न्हय मनशांक. खाल जाया देवाक मनशांक तांचो स्थान दिया तांचो मान दिया. कित्याक आवय बापायक तांचो स्थान दिवंक आसा तांचो आवय बापायक मान दी उतरांक तांच्या कान दे केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांच्या स्थान दे केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांच्या संवसार मनशांक तांकां तांचो स्थान दिया मान दिया. पूण देवाचो स्थान देवाचो मान केदींकच सुकोवणी संवसारी मनशांक दिनाका. दिल्यार तुमी देवाचो आदार आशिर्वाद होगडायतात. देखून हे सत म्हाका उगडापण जाल्ल्या घडयेत हांव न्हू फाटल्या 26 वर्सांत हांव न्हू मान ताका महिमा ताका स्तुती ताका वाखाणी ताका ताजी पदवी हांवें स्विकार केल्या. म्हज्यार कोणाक पदवी आसा म्हाका रचलेल्या म्हज्या रचणाराक म्हजेर पदवी आसा. हांव कोणाची आस्त
हांव कोणाची आस्त ताका म्हजेर पदवी आसा. कोणें म्हाका मोलाक घेतला ताका म्हजेर पदवी आसा. कोणें म्हाका विंचला ताका म्हजेर पदवी आसा. देखून हांवें ते कांतार केला, ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची. आज त्या जेजूक हांवें स्विकार केला म्हजो राई म्हणून. आज त्या म्हज्या जेजूक हांवें स्विकार केला म्हाका तो जाय म्हणून. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें रचलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोशान हांव. पळय एक एक शब्द तुमच्या मतींत कसंय आनी नियाळा. देखून तितली गायनां किर्तनां कंतारां 300 वयर 32 वॉल्युम्सांनी. कोणाची वडवीक, कोणाची वाखाणणी, कोणाक महिमा. देखून सासताना म्हाका घट्ट केला, निट्ट केला आनी फिट्ट केला आनी आपट्ट दवरला म्हज्या जेजून. देखून आज म्हजेर आसा पदवी ताका म्हणून हांव उक्त्यान सांगता. हांव सांगता न्ही, देवाचे उतारच सांगता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्सेस 5 to 8. जुआंक उगडापण केल्ल्या त्या पुस्तकांत, उगडापणाच्या बुकांत आवस्वरी 1 वळ 5 जावन 8 पर्यंत. आता आसा आदी आसुल्लो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातावन. पळया एक एक उतार काडा. आता आसा आदी आसुल्लो आनी फुडें येवचो आसा. देखून जुआंच्या वांजेलांत आवस्वरी 1 वळ 14 आनी शब्द. जुआंचो वांजेला आवस्वरी 1 वळ 14 आनी शब्द मनीस जालो. मनीस जल्मालो. बेस्टेन्सांनी ते कतार करूंक ना. शब्द मनीस जालो, सर्गींत हांव तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. शब्द मनीस जालो, सर्गींत हांव तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभानी अंत जावन आसो देव. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभानी अंत जावन आसो. हें अल्फा म्हणलें नांव कोणाक दिलां? आरंभानी अंत म्हणलें कोणाक सांगलां? आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आवस्वरी 1 वळ 8 कितें म्हणटा? ताका दिलां तें नांव आरंभ तो अंत तो म्हणून. ऐका, हांव आरंभ, हांवच आरंभ आनी अंत. हांवच अंत. ताका आरंभ ना जाल्यार अंत ना जाल्यार तो जल्मात आहे. ह्या उगडापणाच्या बुकांत आवस्वर 21 आनी वळ 6. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 6. ताणें म्हळें, ही उतरां येदोळूस जारी जाल्यांत. हांव अल्फा आनी ओमेगा, हांवच ओमेगा, आरंभ आनी अंत. पूण आज लोकांक कितें जालां? हांव अल्फा आनी हांव ओमेगा म्हणटना हांव अल्पा, हांव मुल्पा. आज लोकांक ही खरी समजून नासतना जेजू अल्पा, जेजू मुल्पा. तुमकां हांसूंक येता पूण सत, कोडू सत. आर अल्पा आर मुल्पात. तो आजी आसा, आदी आसलो आनी येवचोय आसा म्हणटा देवाचें उतर. उगडापणाच्या बुकांत आवस्वर 22 आनी वळ 13. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 13. हांव अल्फा आनी ओमेगा, अल्फा हांव, ओमेगा हांव, पयलो आनी पयलोय हांव, निमानोय हांव, आरंभ आनी अंत. आरंभी हांव, अंती हांव म्हणटा देवाचें उतर. देखून आतां पाटी 5व्या वळेक आयच्या दुसऱ्या वाचपांत
आता आसा आता असा आदी आसलो आधी असलो आणि फुडें येवचो आणि आसा पुढे असो असा त्या देवात- आदी थावन असा सदां काळ असा जेजू दिता जिविताच सतमन भावा सतमन बाये उतार ऐकून हासून जिये आदी थावन असा सदां काळ असा जेजू दिता जिविताच सतमन भावा सतमन बाये उतार ऐकून संवसारान आचरण केल्ल्या बरी हांव क्रिसमस आचरण करिना हांव जेजूचो जल्म आचरण करिना पयलें केला जावं पुरो ना समजून येन म्हाका जेजू जल्मोंक ना जेजू जल्मा ना देव मनीस जाला देव मनीस जाला देवाची महिमा आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचो 2:14 कितें म्हणटा पळय ऐका लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक देवाची महिमा संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्या देवाक महिमा अति उन्नती अति उन्नती हांव आसा म्हणल्यार सरस्पळा देवाची महिमा हांगा प्रत्यक्ष जाल्या ते देखून आणि शांती देवाक मानवाल्या त्या मनशाक देवाक संवसारी. वळखल्ल्यांक शांती देवाक मानवल्ल्यांक शांती देवाक स्वीकार केल्ल्यांक शांती ह्या संवसारी देखून तुमकां कळ्ळी डिसेंबरच्या 25 तारखेर मात्र केक आनी कळ्ळें स्वीट कुसवार आनी कोलो कोलो संभ्रम नेंगी अर्थ ना बाबा न्ही खारान जायचें न्ही काल्याक खावंक खारान जायचें न्ही काल्याक जेवंक खारान जायचें न्ही त्या दिसा राती हें पेशान करूंक खारान जायचें न्ही सकाळाक सांगाता म्हणून कन्न चुम्मा दिवंक कित्याक हेरां दिसांनी तुमचो देव मेला गी क्रिस्मसा दीस दाखोवचो मोग हेरां दिसांनी तुमकां दाखोवंक जायना गी कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येनाय हेरां दिसांनी त्याच मोगान तो सुकुस्वार करून हेरां सवय वांटून घेवंक आमकां जायना गी हेरां दिसांनी सकाळाक सांगाता घेवन त्याच दिसा कितें सांगाता म्हळ्यार असलें वांटून घेवंक जायना गी कोणाक जेजू सदां काळ तांच्या थंय जियेता ताका हर एक दीस दाबाजो संभ्रम आचरण फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचो 4 आनी 4 कितें म्हणटा संतोष पाव डिसेंबरच्या 25 तारखेक संतोष पाव डिसेंबरच्या 25 तारखेर फिलिपी घरां पयल्या पत्रां वचो 4 सोम्या थंय सदांच तुम्ही- सोम्या थंय सदांच हर एक घडी देखून तो सांगचे हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका दिन वाजता भक्तेन गीतां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव सदां क्रिसमस करूंक आमचे कडेन पयशे खंय आहात फादर संवसारी रितीन आचरण करतल्यांक पयशे जाय ह्या रितीन हर एक दीस हर एका घडी हर एका वेळार हर एका काळार हर एका जाग्यार आचरण करतल्यांक आमकां पयशे जाय आमकां पयशे जाय आमकां सत जाय आमकां सत कळा जाय आमकां करपा मेळा जाय आमी आमच्या सरस्परा देवाक आमी वळखा जाय मात न्ही ताणें तुजेर म्हजेर आमचेर अधिकार चलयचे आनी त्या दाळा हर एक घडी तुका आनी म्हाका आमकां संभ्रम त्या सरस्पराच्या हाताखाली ह्या पदवेखाली म्हणून हांवें तुमकां सांगचें भावा भयणी तुजे समें सदां काळ आसच्या तुका राखच्या सांबाळच्या चलोवच्या मात न्ही तुजेर पदवी चलोवच्या त्या सरस्पराच्या हाताखाली त्या सरस्पराच्या हातान पडा कीर्तन 118 वळ 8 Psalm 118 verse 8 and 9 कीर्तन 118 वळ 8 आनी 9 कितें म्हणटा Psalm 118 verse 8 and 9 मनशाचेर विश्वास दवरच्या प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें ऐका ऐका मनशांचेर विश्वास नाका पदवेदारांचेर विश्वास नाका तुज्या बॉसाचेर विश्वास नाका ताका बॉस म्हणून सांग आनी बसया ताका तुज्या जाग्यार तूं बस तुजें काम कर म्हज्या जाग्यार हांव बसता आनी म्हजें काम करता हांगा वस्ते रे तरेक आमची बहीण आयिल्ली गोंयांत न्हू ती व्हडल्या हुद्द्यार आसा गव्हर्मेंट हुद्द्यार आसा पूण तिचे वयर ऑफिसर्स आसात त्या ऑफिसरान तिका एक दीस पियोनाचें काम तिका करूंक दिलें खंय पियोन आसात त्या ऑफिसांत पियोन म्हळ्यार तुमी पियोन बसयल्या बरी न्ही पियोन म्हळ्यार
ऑफिस बॉयाचें काम ती सील काडन सील मारूंक पेपरांचेर हिका सांगलें खंय हिणें खाली ताका पळयलें खंय तितलेंच सॉरी म्हणालो खंय सील मारचें काम कोणाचें सायन करचें काम कोणाचें डॉक्युमेंट रेडी करचें काम कोणाचें तांचें काम करून तांकां दिया भाव भयणीनो तांकां चड वयर दवरिनाकात फादर जेरी हांगा आसतना फादर जेरी ताचें काम करता हे भाव हांगा आसतना तांणी तांचें काम करूंक आसा कोणाक थंय रावन गायन करूंक आसा तांणी तांचें काम करूंक आसा तितलेंच तें जालें ताजे उपरांत तो स्थान मान आमकां ना आसूंक नजो देखून तुमचे थंय कसलें भिरांत आसत जाल्यार ऑफिसरांचे पोलिसांचे आनी काले हुद्देदारांचे खाडा म्हणचे हांवें आज मनीस भियेल्ल्या वरवीं आज जियेना हाका ताका हांकां तांकां भियेल्ल्या वरवीं हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां हांव कोणायकी भियेना कोणायकी बेश्टायना पूण एक फावटी मात बेश्टायता केदां म्हळ्यार तुमी जाणात हांवें बेश्टावचें न्ही तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 4 आनी 2 सांगता तांकां बेश्टाय तांकां तिद्दी तांकां उत्तेजन कर म्हणल्या वेळार तो स्थान हांव आपणायतना मात तुमकां बेश्टायता शिवाय हेर खंयच्याय जाग्यार हांव तुमकां बेश्टायना एक 2 तिमोथी चॅप्टर 4:2 सर सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन तांकां बेश्टावन तिदवण तांकां तिद्दून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय देखून कोणी म्हाका भियेता जाल्यार हांव हांगातन उलयतां ती उलोवची रीत सांगची रीत आनी तुमकां तें बोडोवन सांगची रीत हांव ह्या भाव सांगता तुमकां जावं बरो भिरांत जाता तें पळयत पुस्तकांत आमकां ती पदवी दिता बेश्टावचें तुमकां आनी वस्ते रेतीर गेल्यार तुमकां कळटा तुमचें तें आसल्या तुमच्या मामाक तुमचें तें आसून तुमकां पळय बेश्टायता बेश्टें करता ताका बेश्टावचें आमी कोण तो सैतान आनी कोण बे हाडटा कोण भियेनाका म्हणा कोणें 366 फावटी इन्क्लुडींग फेब्रुवारी 29 ऍड केल्या पवित्र पुस्तकान 366 फावटी बरयलां भियेनाका म्हज्या बाळा आसय तूं म्हज्या भियेनाका म्हज्या बाळा आसय तूं म्हज्या कोणे भियेनाका म्हणा पूण बेश्टायता कोण पूण मोग म्हणलो देव तुज्या काळजांत आसा तर भिरांत म्हणलें तुजें तें आसचें ना म्हणटा जोआंचें पयलें पत्र अवस्थ 3:18 1 John chapter 4:18 जोआंचें पयलें पत्र अवस्थ 4 आनी 18 मोग आसलेले कडेन भिरांत ना मोग आसलेल्या कडेन मोग म्हळ्यार कोण आतां मोग पयशे आसो मोग खानासो मोग जेवण आसो न्हय मोग म्हणलो देव तुजें थंय आसा तर भिरांत ना भिरांत म्हणलो देव सर तुजें थंय आसचो ना मोग म्हणलो देव तुज्या काळजांत बिडार करता वयतर मोग म्हणलो पवित्र आत्मो तुजें थंय बिडार करता वयतर भिरांत म्हणलो सैतान भिरांत म्हणलो देव सर तुका कितेंच कांय करूंक शकचो ना देखून हांवें सांगलें बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू आज हांगा येवन देवाचें उतर आयकून वस्ते रेतीर कन कोण गेल्या ते धैर्यान आसात एक सुरी आसल्यार ती धैर्यान आसात कोणी तांच्या गरजांत पावना जाल्यार ती धैर्यान आसात कोणी तांकां संवसारी मनीस आदार दिना जाल्यार ती धैर्यान आसात कोण आसा तांकां आदार दिवंक आसरो म्हजो आदार म्हजो तोंच म्हजो बरवस आसरो म्हजो आदार म्हजो तोंच म्हजो विश्वास कोणाचेर जेजूचेर ताजी पदवी तुजेर चलोवंक तूं ताका सोड आनी तुवें कांयच भियोवची गरज ना देखून आतां पाटये हाच्या दुसऱ्या वाचपाक पळया मुखली वळ कितें म्हणटा तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यांतावन आनी विश्वासी साक्षी ताज्या सिंहासना मुखार आसात आत्मे सिंहासनाचेर कोण बसून आसा आमी महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन
आता सिंहासनार बसलेल्या ताच्या मुखार आसात 7 आत्मे आणि विश्वासी साक्षी मात्र न्ही जायत्यो ताजेर विश्वास दवरलेल्यो त्यो साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मधलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयलेल्या आणि संसाराच्या रायांचेर संसाराच्या सर रायांचेर सर पदवेदारांचेर अधिकार चलयतल्या आता समजून घेया संवसारांत कोणी आसूं हिटलर आसूं नी बटलर आसूं आनी काटलर आसूं नी हांगा बरयलां संवसाराच्या रायांचेर सर्व रायांचेर अधिकार चलयतल्या अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांत जेजू क्रिस्तांत कृपा आणि शांती कृपा तुमकां तुम्ही जोडा तुम्ही शांती जोडा तरी सर रायांचेर कोणाची पदवी रायांच्या रायाक संवसारांतल्या सर पदवेदारांचेर पदवी कोणाक सर पदवेदाराक म्हणजे जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदां सर्वदा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारार सदा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची पळय एक शब्द तुमच्या मतीन कसया आनी तुमच्या काळजांतल्यान बँकान उडया संवसाराच्या सर रायांचेर तो पदवी चलयता देखून क्रिस्त आमचो मोग करता ताका तुमी तुमचो राय म्हूण स्विकार केल्यार तो तुजो आनी म्हजो पळय मग तुमचे संवसारी मनीस तुम्ही तांकां स्विकार केले ते तुमचो मोग करतात की ना तुम्ही तांकां सिंहासनाचेर बसयले तुमचो मोग करतात की ना आसात न्ही कितलो लोक ह्या दिसांनी तुमच्या दोळ्या मुखार ताका वयर दवरला देखून तांचो मोग आमी निती खातीर सदां खातीर उलयता देखून आमचो मोग ना देखून कोण ताका उंच उबारता तांकां तो लागीं व्हरता हांवें सांगलां तुमकां जुवांच्या वंजलांत वचून 12 वळ 32 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32 जुवांच्या शुभ वर्तमानांत वचून 12 आनी वळ 32 आणि म्हाका धर्निर्तावन ताका उंच उबारलेल्या वेळार देवाचें उतर सांगता आनी तुमी म्हाका धर्निर्तावन उंच उबारलेल्या वेळार उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो तो ताजे थंय ओडटलो ताच्या व्यंगेन दवरतलो तो आमकां आरयतालो दलयतालो उचक्यार बसयतालो तो तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करतलो कोण देखून ताणें म्हणला मोग केला म्हजो मोग केला जेजून मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून देखून साबार जाणांक संवसारांत मोग मेळना म्हूण ती निराशी जातात पूण जेजो मोग मेळ्ळ्यार संवसारी मोगाक कोणी आशेनात जेजो मोग जोडा हांगा कितें वाचलें तो आमचो मोग करता क्रिस्त आमचो मोग करता कोण आमचो मोग करता क्रिस्त तुजो म्हजो आमचो मोग करता ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यांत ताका तुमी रायकन घेतला जाल्यार स्वामी म्हूण स्विकार केला जाल्यार तो एकलोच म्हूण तुमी स्विकार केला जाल्यार तो एकलो मात्र तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या पातकांतले सोडयता कोणाय वरवीं ह्या संवसारांत जल्मून केदो व्हडलो राय जावन पदवेदार जावन जियेल्ल्या कोणाय वरवीं तुजी आनी म्हजी आमची पातकां सोडोवंक जायना ते तांकां कित्याक उंच उबारतात तेमी तांकां कित्याक वयर दवरतात तेमी तांचे तुमकां बरें जाता की ह्या दिसांनी हांवें एक ल्हानशी मॅसेज वाचली सोर दोन नमनेचे सोर आहात खंय एक समाजांतले सोर तांकां जाय जाल्ले मात्र ते हे सोरतात खंय आनी थोड्यांक आमी विसरून काण सोर केल्यात खंय ते तुजें सगळें लुटतात खंय तुजो भविश्य लुटतात तुजें कालें ग्रेस काय लुटतात वडोल भावान सांगलें न्ही संवसारी रितीन ग्रेस जाल्ले हेरांक दुबळे करतात म्हणून आयकोन आहे संवसारी जानवाय आपणायल्ले हेरांक मंगा करतात म्हणून आयकोन आहे तुमी कितले बडी मंगा जावनात आज समजून घ्या हें सारकें हें सत पूण सर्गीची ग्रेस काय जोडलेले ते ग्रेस जावन उरतात मात्र न्ही ते हेरांकी
ग्रेस्त करतात. सर्गीचे जन्माय आपणायलेले ते मात्र जन्माय जोडतात न्ही, हेरांकी ती जन्माय दितात. वय मग सोम्याच्या एकवटांत जियेल्ले हेरांकी सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक ते जिवीत जोड दितात. वय की नाही. लायफ इन क्रायस्ट. देखून हांगा देवाचे उतार सांगता, तो तुजो मोग करता. ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान. दाखयला ताणें तो मोग. मुझे खातीर मुझे पासोत मुजो जेजू कोरसार में पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बाय. पळया बाब, जिवीन जिवीन सतां पळया. आनी तुका दुबाव आसा गे. तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतलें सोडयलें जेजून म्हणून सांगूंक दुबाव आसा गे. तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वारिल्लें केवळ जेजून म्हणून सांगूंक दुबाव आसा गे. हांवें 12 वर्सां गोंयांत रेतीर दिल्या. तो एकलो भाव आसलो, पयलें तो नाटक बरयतालो, तियात्र म्हणटात आमी. तियात्र बरोवन तियात्र तो डायरेक्ट करतालो, स्टेजीचेर तियात्र जातालो. जेन्ना तो आमच्या रेत्रेक येवंक ताणें सुरू केलें, ताणें मागीर एका ह्या जाकाक ताणें सवाल केलें. एक फावटी थंय पेस्त, एका सांताचें पेस्त जातालें आनी तो सरमोन दितलो. पाद्री म्हणालो खंय, हो सात आमच्या खातीर मेला म्हणटाना वो उबो रावन सकडा आमकां उबो रावन म्हण, तो आमच्या खातीर मरोंक ना रे, ताणें आमच्या खातीर रगत व्हरोंक ना रे, आमच्या खातीर मेल्लो जावन आसा जेजू क्रिस्त रे म्हणून सकडा मुखार ताणें उबें रावन सांगलें खंय. तुमकां कळीत आसा न्ही, गोंयांत रे म्हळ्यार शिवाय, गो म्हळ्यार शिवाय कांय जायना. वय मू, तूं बस रे, तूं सांगी नाका रे, तूं सोय नाका रे. असली खात्री जाय जे तुका आनी म्हाका. आमकां पळया, स्वता पळया, मानून घेया भाव भयणीनो. आनी तुमचो भावार्थ गट करा, तीर करा, ह्या भावार्थांत जियेया. आतां कितें जाता. आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करच्या खातीर आमकां एक याज्ञीक रायकुली केल्या. न्ही हें भाग कित्याक आतां सेवा करूंक. ताका आमी स्विकार केला देखून, ताका आमी तो रायाचो मान स्थान दिला देखून आज ताज्या राजवटकेंत आमकांय ताणें भितर घेतलां ताजी सेवा करूंक. ना जाल्यार हें भाग ना भियेनाकात. देखून आमी तुमकां जेजूची वळख ना जाल्यार, जेजूचेर मोग ना जाल्यार, जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार करूंक ना जाल्यार तुमकां सेवा करूंक जायना, खंडीत करूंक जायना. 20 आनी 100 वर्सां ह्या रितीन हांवें दीस रात सेवा करीचे जाल्यार हाका एकच कारण. कितें कारण. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें रचलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोषा. संतोषाची सेवा ताका स्विकार केला देखून. ताका स्विकार केल्ल्याक हें भाग म्हणटा देवाचे उतार जुवांसो वांजेला वचपा 1:12. ताका स्विकार केल्यार मात्र हें भाग, ना जाल्यार हें भाग ना भाव भयणीनो. जुवांच्या वांजेलांत वचपा 1:12 सांगता. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या, आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्या, ताजेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. आमी ताची भुरगीं जाता, देवाची भुरगीं जाता. ताज्या पदवेकाल आसली आमी सगळीं बापा सरशीं वेता. तो आमकां सगळ्यांक बापा सरशीं व्हरता. कोण तो मात्र, आनी कोणी व्हरनात. हांवें सांगलां तो जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. वय मो म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय जो समाजाला वचो 14 वर्स जेजूत म्हणटा म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय. जेजून ताका जाप दिले, जेजून फिलिपाक जाप दिले, हांवूच वाट सत आनी जिवीत. वाट आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या म्हजे शिवाय मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचेनी बापा सरशी वचूंक जायना. कोणी चॅलेंज करून म्हाका. तुवें कोंत घाल्यार, तुवें बेदीन घाल्यार, तुवें इतलें तेर्स म्हळ्यार, तुवें इतलें नव्याना केल्यार, त्या सांताचे पांय धरल्यार तूं सर्गाक येता. कोणी चॅलेंज करून दी, हांव तांकां देवाचे उतार काण दिता. तांकां जेजू म्हणटा वास्ती वड, म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय ताचे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचेनी बापा सरशी वचूंक जायना. कोणाचे न्ही. हांवें सांगलें गे, हांव तें आतां बेश्टांव सांगता, तुमकां धैर्यान सांगता, तितलेंच. हांवें सांगलें जेजू सांगता ताजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचेनी बापा सरशी वचूंक जायना. तुम्ही ताच्या पदवेकाल येया, ताचे अधिकार काल जियेया, ताच्या सावळ्यान बसा, ताका ऐका, ताचो मोग करा, ताचो पाटलाव करा. कित्याक तो एकलो मात तुका आनी म्हाका आमकां बापा सरशी वर्सो एकलोच. तिमोथीचें पयलें पत्रा वचवर 2:5 एकलोच मध्यस्थ भाव भयणीनो, ओन्ली मिडिएटर बिटवीन गॉड अँड यू. ऐका, देव एकलोच, देव एकलोच, देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी देखून मनीस एकलोच. जाल्लो देवूच तुका देवा सरशी व्हरता पाटी. मनीस जाल्लो देवूच
मनशा मधलो मध्यस्थी एकलोच आ, तो आ. मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त मनीस जालो जेजू क्रिस्त मात्र खंय तावन तो आयला थंयसर तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक शकता जुवांस वंजला वचून 3:13 जॉन चॅप्टर 3:13 सर्गांत हांव देवान आयलेलो मनशा पूत एकलो शिवाय सर्गींतान देवून आयलो मनशा पोत शिवाय एकलोच एर शिवाय कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना देखून कोणी तुका थंय तावन कोणी आयिल्लें ना आनी देखून थंय तुका व्हरूंक कोणी शकचे नात पूण थंय तावन आयिल्लो एकलो आसा ताका वाट कळीत आसा बापा आसा शिवेची वाट तो तुका व्हरून पायता देखून आज दुभाव नासतना भावमीन हे दोळ तुमकां जावं बरो समजून नातली जाणवाय नातली पूण ह्या फुडां दुभाव नासतना मात्र न्ही आयच्या दुसऱ्या वचपाक आमकां आयको मेळटलें तो आमकां थंय बाग मेळ्ळें कोणाक पळय तें मेळूं ना एक दीस येतलो कितें जातलें 7वी वळ पळय तो येता खुपा हो बराबर येतलो जो आसा जो आसलो आनी येवचो आसा तो खंडीत येवचो आसा तो कुपां बराबर येतलो हर एकलो ताका पळयतलो आनी येदोळ वळखाणातले ताका पळयतले ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर ताका पडटले कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो आयकलें गी सुरसुरताली पूण तुका आनी म्हाका आमकां सुरसुरे नात कित्याक पयलेंच तो म्हाका पयलेंच हांव ताका वळखल्या पळया न्ही देखून आज आमकां खंत बेजार उपजाचे हेरां विशयांत कोणाक तें कळीत ना बापा ते नेनात ते कितें करतात म्हण ते नेनात पूण तूं आनी हांव आमी जाणा देखून तुजे समार्याच्या स्त्रीक म्हणलें तुमी नेन आसलेल्याक आराधन करता आमी जाल्यार जन आसलेल्याक आराधन करता आज जन आसलेल्याक आमी आनी तुवें आमी राय म्हणून स्विकार केला कितल्या कोंतारांनी हांवें तें घालां जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जायतीं कंतरां तुमकां राय म्हणून म्हजो राय म्हणून स्विकार करूं कित्याक आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 12:13 जुवांचो वांजेल अवस्वर 12:13 कितें म्हणटा देखून काजराच्या माडाच्यो सुड्यो त्यो घेवन ताका मेळोंक ते मुखार गेले जेजू जेरुसलेमांत प्रवेश जाताना खाजराच्या माडाच्यो सुड्यो घेवन ते मेळोंक गेले आनी अशी बॉब घालूंक अशी लागले बोब घालूंक लागले ओझान्ना सदैव सर्वेस्पराचे नावी येता तो सदैव इस्रायेलाचो राय पळया राय तो सर्वेस्परान धाडलेलो इस्रायलाचो राय इस्रायल म्हळ्यार विंचून काडलेली परजा आतां इस्रायलांत आसलेल्यांक तो राय म्हणचे सांगची दिनाका इस्रायल म्हळ्यार विंचून काडलेली परजा ह्या लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 19 वळ 30 आनी 8 तो 40 पर्यंत ऐका लूक चॅप्टर 19 वर्स 38 to 40 सदैव जावन सर्वेस्पराचे नावी येता तो राय सर्वेस्पराचे नावी येता तो राय शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती पळया तो येता शांती घेवन येता ताजी महिमा प्रत्यक्ष जाल्या ह्या पृथ्वीर मनीस जाल्ल्या वेळार मुखली वळ जम्यामध्ये असलेल्या फरिसेवा भितरल्या थोड्यांनी ताच्या लागीं म्हळें पूण अशें हांवें तूं आमी उलयतना जोम्या मदें थोडे आसात कुटुंबांत थोडे आसात समाजांत थोडे आसात कितें म्हणटले आसात मेस्त्री तुज्या शिसांचे तोंड तोंड दापय म्हणचे उलोवंक सोडी नाका म्हणचे तुका राय म्हणटले शिसांचे तोंड धापय म्हणटात जम्या मदल्या त्या दळा जेजून तांकां जाप दिली जेजून ताका जाप दिली हांव तुमकां खंडीत सांगता ऐका जेजूची जाप ऐका हांव तुमकां सांगता तुमी म्हाका राय म्हूण स्विकार करिनात जाल्यार तुमी म्हजी वडवीक उलयनात जाल्यार ते वगी रावतीच जाल्यार हे फातरच बॉब घालतले फातोरस हांवें रचलेले फातोरस हांव राय म्हणून स्विकार करून ते बॉब मारतले तो काळेज गे तुका आनी म्हाका आमकां मोन्या मोनजा तेणी हे रसना आनी सरस्पराक वाखाणलेलें आमी देवाच्या सरक्याच्या आनी सुरप्याच्या भुरग्यांनी पळोवचे दिसे जागी ताज्या पयलेंच आमी ताका वळखल्यां जाल्यार नाजाल्यार 40 वळ कितें म्हणालो ते वगे रावतीच जाल्यार हे फातरच बॉब घालतले हे फातोरस बॉब घालतले मात्रणी परत आमी 8वी वळ आयकता पळयनातले ताका पळयतले कश्टिल्यांचे दोळे ताजेर आसतले आनी हांव आरंभ आनी अंत
आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव. सर पदवेदार. पयल्यांतोन आसा पदवेदार जावन, आतांय आसा पदवेदार जावन, आनी मुखार येताना आसतलो पदवेदार. जेजू पदवेदार तासो अधिकार स्वर्गा संसारार सदा सर्व. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता ताराला राणी ताची महिमा. पळया सदांकाळ तो पदवेदार, ताजी पदवी ताजी राजवटकी. आमी वाचता न्ही उडापणाच्या बुकांत वचवर 5 आनी 12 आनी 13 कितें म्हणटा. राजवटकी ताजी, पदवी ताची, सिंहासन ताचें, अधिकार ताचो. उगडापणाचो बुक वचवर 5 आनी 12 आनी 13. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 5 वर्स 12-13. सिंहासनाचे त्या 4 जिवियांचे आनी मलगड्यांचे भोंवतणी रावन ओडल्या तळ्यान ते म्हणटले, व्हडल्या तळ्यान ते म्हणटले जिवेशी मारलेले त्या शेळयेक फावो सर पदवी. जिवीशी मारलेली शेळी कोण? जिवीशी मारलेली शेळी कोण? आपले देवाची शेळी म्हळें जुआं बाप्तिस्तान कोणाक दाखोवन पळय सरस्वतीची शेळी म्हणून. जुआं संवंजेला वचवर 1:29. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 कितें म्हणटा जुआं बाप्तिस्त? दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुआन म्हळें पळय देवाची शेळी. तो जावन आसा शेळी. आनी हांगा कितें वाचलें तुवें? रेव्हलेशन 5 वर्स 12. जिवेशी मारलेल्या त्या शेळयेक जिवीशी मारलेल्या त्या शेळयेक फावो सर पदवी. सर पदवी ताची, तशेंच ग्रेस्तकाय ताची, जानवाय ताची, बोळ ताचे, मान ताका, महिमा ताका आनी स्तुती ताका. आज अशें देवाचे अवतार तुवें स्वीकार केल्या मात्र आमी ताची स्तुती करता, ताका महिमा दिता. न्ही खंयच्या संवसारीक पदवेदारां. जेन्ना म्हाका हें 26 वर्सां पयलें उगडापें जालां त्या दिसतना खंयच्याय संवसारी मनशाक हांवें वयर दवरूंक ना, दवरिना. देखून जायत्यांक हांव कांटो जाला, दवरिना, खंडी दवरिना. कित्याक म्हजो राय कोण? म्हजो धनी कोण? देखून आयच्या पयल्या वचमध्ये दानियेलाच्या पत्रांत तो दर्शनांतच देखताय. मुखार कितें येवचो आसा, मुखार कितें जावचें आसा, पयलेंच दानियेलाक दर्शनांत देव दाखोवन दिता. आमी वाचता दानियेलाच्या बुकांत वचवर 7 वळ 13 आनी 14. डॅनियल चॅप्टर 7 वर्स 13 and 14. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना दर्शन सगळें न्हिदोन आसतना दानियेलाक देवान विसरलेल्या ताच्या सेवकाक दर्शनांत देव दिसता. कितें दिसता? मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या खुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. देवो नेवसो मनशाच्या पुता सारको मनशा रुपार. आतां थोड्यांक हांगा म्हज्या फाटल्यान पिंतूर आसलें, थोड्यांक बॉम्बे जावं पुरो, मुर्ती जावं पुरो, पिंतूर जावं पुरो. रूप मात्र मनशाचें रूप. तो येताना वारें जावन आयलें तुमकां दिसता? सांगा. जेजू परत येताना तो आत्मो देखून वारें जावन आयल्यार तुका म्हाका आमकां दिसता? श्वास जावन आयल्यार तुका म्हाका आमकां दिसता? एक जीव जावन आयल्यार तुका म्हाका आमकां दिसता? आत्मो जावन आयल्यार तुका म्हाका आमकां दिसता? देखून तो देवाचे उतार कितें म्हणटा? मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो सारके मनशाचे. देखून साबार जण अननेसेसरीली आर्ग्युईंग म्हणटात. स्केल्टन तुजी कूड तूं न्ही, तुजे भितर आशिल्लो तुजो प्राण तूं. देखून तूं मेल्ल्या उपरांत तुका मोडें कित्याक म्हणटात? तूं इश्टांनी न्हिदला म्हूण कित्याक म्हणनात? आतां बसला. चिंतून पळया. देखून हांगा मनशा पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणटेशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतलीं. ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदींच सोमची ना.
संवसारी मनशांची पदवी कितल्या वर्सांची? तुम्ही पुऱ्या पदवी रांक बी येतात न्ही. म्हजे मुखार केदाळ येतात तांची वर्सां, तांची अवधी केदाळ मग सर. टिचर जावन केदां सर टिचर, प्रिंसिपल जावन केदाळ प्रिंसिपल. थोड्यांनी व्हडले हांव प्रिंसिपल जालां, हांव प्रोविन्शियल जालां, हांव काल डायरेक्टर जालां, हांव काल प्रेसिडेंट जालां. केदाळ सर सत कळी जाल्यार देखून सो चीफ मिनिस्टराचे चेअर म्हणटात की तुज्या वनी पयले सुद्दां आयल्यात आनी म्हज्या वयर बसल्यात आनी गेल्यात. तूं एक कोण कोण म्हणटा? ते मात परमानंट, ताजेर बसतले टेम्पररी. पळय पण तें समजल्यार पुरो पळय की न्ही. ते खाली चेअर मात्र जाना सत, कित्याक तुज्या वनी पयले सुद्दां आयल्यात, थोडो काळ बसून गांडवून करून गेल्यात. आज संवसारी मनशांक वयर दवरिनाकात भाव भयणी. देव असो स्थान मान दिनाकात. हांवें सांगलें मान दिया, गौरव दिया, पण देव असो स्थान मान दिनाकात. कितें वाचलें? ताची पदवी ससनाची पदवी, ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदींस सोमची ना, केदींस सोमची ना. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. सोमची ना. ताच्या पदवेक, ताच्या अधिकाराक अंत ना. आणि ताच्या राजवटकेचो केदींस नाश जावचो ना. ताच्या राजवटकेचो नाश जावचो ना. संवसाराचे राय पुराय न्हिदतात भाव भयणीनो. संवसाराचे राय आपापल्या समाधींत न्हिदल्यात म्हणून आमी वाचता. पूण तुका कांठाळ्याच्या आमी वाचता न्ही आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 18 तावन मुखार ऐका या 17 तावन. आयजा 14:18 तावन. राष्ट्राचे सर राय, राष्ट्रांचे सर राय आपापले समाधींत वैभवान न्हिदून आसात. तांची अवधी जाली, तांची अवधी जाली, तांची कितें राजवटकी जाली, तांची पदवी जाली, तांचो अधिकारी संपलो. राष्ट्राचे सर राय आपापले समाधींत वैभवान न्हिदून आसात. आपापल्या समाधींत तांच्यो समाध्यो मात्र व्हडल्यो वैभवात भरल्यात न्ही. मेल्ले आपण भितर कुसाडाय, भायर मात्र कोल्यो समाध्यो सोबयतात. मार्बल घाल, ह्या दिसांनी ग्रायनायट घाल. पिशी आमी पिशी, आमी सोबा जाय आमी जिवंत आसतना. मेल्ल्या उपरांत म्हाका मातयेन पूर्ण वयर तुमी कितलेय व्हडली समाधी बांदून कितें फायदो? राष्ट्रांचे सर राय आपापल्या समाधीन ते न्हिदोन आसात. पूण तुका कांटेल्याच्या फांट्या भाशेन पुरी नासतना उडयला. लुसिफराक या देवसाराक ताका पुरी नासतना सोडला. कित्याक तो एक आत्म हांगा वस्ते रितीर केल्ल्यान कळयता. अशुद्ध आत्म, खोटो आत्म, सालवार जायनातलो आत्म. पूण क्रिस्ताची पदवी तशी न्ही. निमाणे कितें वाचलें तुवें? तुजी राजवटकी ससनाच्या ससनाक बाळता उरता. आता फाटी दानियेलाच्या पुस्तकाक आवस्वत 7:13-14. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मोलबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. पळयान गी मोळबाच्या कुपांत हांव येवसो हांवें देखलो. मागीर फाटये आपोस्तलाच्या कृत्यांत आवसर एक वळ 11 तेंच सांगता. कसो सो सोडून गेला तसो तो देवून येतलो म्हणून शिसांक पयलेंच सांगून गेला जेजू. ऐका आपोस्तलाच्या कृत्यांत आवसर 1:11. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, देवदूत जेजूच्या शिसांक आनी गलिलियाच्या मनशांक सांगता कितें? तुम्ही अशे मोळबाक दिश्ट लावन तुम्ही अशे मोळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? कित्याक उबे रावल्यात? ओ तुमचे मदलो वयर उखलून वेला तो तुमचे जेजू. मदलो वयर उखलून वेला तो जेजू. जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला दोळ्यांनी, तसोच परत्यान येतलो. न्ही पिंतू दवरलेल्यांक कोणाक अडकळ आसा जाल्यार
तुम्ही ताका सर्गात सोडून वेसो पळयला तुमच्या दोळ्यांनी. तसोच तो परत तसोच तो देवान येवन सोय तुम्ही पळयतल्यात. देखून आज तुझी म्हजी आमची दिश्ट त्या जिवंत जेजूचेर. तो जिवंत जावन जीव जावन आसा. तो जियेतल्याक आमी सत्मान जावं. न्ही पोणान न्हिदलेल्याक ह्या कुर्सार नातलेल्याक ह्या बाळोक जावन दीस उरा नातल्याक. तुमकां दुखता जावं पुरो. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी संवसारी मनशान तुमची मोनां कुर्डी केल्यांत. संवसारी मनशांनी तुमची मोनां कुर्डी केल्यांत देखून सत न्हय आसलें तुमी मानून घेतात. देखून उक्त्यान सत्ता जेजू आतां बाळोक जावन आसा गी, तरणाटो जावन आसा गी, कुर्सार उमकाळून आसा गी, समाधीन न्हिदोन आसा गी. सांगा कितें जावन आसा? जुवांच्या वांजेलांत वस्वर 1:18 सांगता. जुवांचो वांजेला वस्वर 1:18. कोणी देवाक केदींच पळयल्लो ना. देवाक केदींच पळयल्लो ना. पूण बापाच्या गोपांत आसा. बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां ओळख करून दिल्या. बापाच्या गोपांत आसा म्हणटा. आतां तो खंय आसा? बापाच्या गोपांत आसा. आनी ताच्या एकल्याच पुतान खऱ्यांनी जा देवाची बापाची वळख आमकां करून दिल्या. ती वळख परत वाच. कोणी तुमकां बापाची वळख करून दिना. तुमकां बापाची खरी वळख जाय केवळ एकलोच करून दिता. कोण तो? पूण बापाच्या गोपांत आसा. बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां ओळख करून दिल्या. म्हाका देवाची खरी वळख संपूर्ण वळख करून दिली केवळ जेजून शिवाय दुसऱ्या कोणेय न्ही. कोणेच म्हाका बापाची वळख करून दिवंक ना. धर्मान करून दिवंक ना, संस्थांनी करून दिवंक ना, सेवकांनी करून दिवंक ना. पण म्हाका बापाची खरी वळख संपूर्ण वळख करून दिल्ली म्हज्या जेजून. देखून तो कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत वस्वर 1:16 सांगता. कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत वस्वर 1:16. ताचे ते सर्गींची ताचे ते म्हणजे जेजू ते मात्र सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसता ती आनी दिसानातली सर रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचले. कोणे ते रचल्यान? सगळें ताज्या अधीन आसा, ताज्या ताब्यांत आसा. देखून जेजूक तुवें तुजो करून गेल्यार जें कितें जेजूचें जावन आसा तें सगळें तुजें जाता. कळ्ळें पळय? सिंहासना, स्वामित्व, अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचली. देखून आमी ह्या संवसारांत यात्रेक म्हळ्यार पळयनारे म्हळ्यार अर्थ तो भाव भयणी न्हू. संवसाराची आशा उडोवत्या भयणी कितें म्हळें निंगी येताना हांवें कांय हाडूंक ना, वेताना कांय व्हरिना. देखून म्हाका संवसाराची आशा ना. तुमकां आसाय? पूण येताना एकलो आयला तुज्या सांगाता, वेताना तो तुका येता व्हरूंक तो तुजे सवय आसा जाल्यार. एफेसकारां बयल्या पत्रां वस्वर 1:4 सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 1:4 सृश्टी आरंभा पयलेंच क्रिस्ता सवय तुका विंसला म्हणटा. ऐका, ताचे समोर क्रिस्ता समोर आमी भाग्यवंत आनी भाग्यवान जावचे खातीर जावचे खातीर संसाराच्या स्थापने आदी संसार स्थापने करच्या पयलेंच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंसल्यात. कोणा ते आमकां विंसल्यात? तरी आमी जल्म जाताना कोणा सवय आसल्या? आमी जल्म जाताना आमचे सवय कोण आयिल्लो? आमी हो संसार सांगताना आमचे सांगता कोण वता? जुवांचो वांजेला वस्वर 14:2 सांगता. जॉन चॅप्टर 14:2 साबार आसात कुडां बापाच्या घरा, पुनू हांव तुमकां कूड तयार करतलो, हांवूच येतलो. थंय ताणू आसा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातल्ली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपूण म्हजे सवय व्हरतलो. म्हाका व्हरूंक जेजू येतलो, म्हज्या मोड्या व्हरूंक कोणी येया. म्हाका व्हरूंक म्हजो जेजू येतलो, म्हज्या मोड्या व्हरूंक तुमी कोणी येया. हें नाटल्यार म्हाका कांय परवा ना. समजलें गी? आतां तरी सिमिस्त्रीची बिरांत गेली गी तुका व्हरूंक कोण येता? उरलें व्हरूंक कोण येता? मुन्सिपालिटी आयल्यार कांय फरक पडना.
आता तरी ती भिरांत काढा न्ही भाव म्हयनो ससनाचें जिवीत जोडच्या खातीर ही भिरांत सिमिस्त्रीची भिरांत फोंडाची भिरांत दवरून तुमी जिवीत वगडाय नाकात म्हणचे हांवें. आनी बेश्टे तेलांकी सांगा तूं जे मोड्या व्हरूंक कोणीक जाल्यार पयलीं तांकां रिजर्व करून दवर. आमकां व्हरूंक जेजू येता म्हूण सांगा. आज कित्याक हांव अशें उलयता म्हळ्यार ना जाल्यार आमी हें भिरांत कान घेवन ह्या पदवेदारांच्या हाताखाला गुलाम जावन आमची सोडवण जावची ना, आमकां सुटका मेळची ना. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सुटका देव. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. बेश्टे न्ही जुवांच्या वांजेलांत स्वर 8 आनी वळू 30 आनी 6 म्हणटा पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार मात तुमकां सुटका मेळटली. जॉन चॅप्टर 8:16 देखून 36. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार, पूत मात्र तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. देखून वो राय तुका म्हाका आमकां सुटका दिता, स्वतंत्र दिता. तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र करता एकलोच. संवसारी रायत कोणी तुका स्वतंत्र करून तांच्या मुठी भितर दवरतात, ताच्या अधिकारा खाला दवरतात. हांवें सांगलें कर नाजाल्यार गेट आवट म्हणटात. हो एकलो राय आसा हाज्या पदवेकाल तूं आयल्यार तूं स्वतंत्र. देखून हांवें केदां म्हणचे जिजस सेट्स मी absolutely free, died on Calvary to give me liberty. Jesus sets me absolutely free. Praise His name. कोणे म्हाका सुटका दिल्या, कोणे म्हाका स्वतंत्र केला? म्हज्या रायान. जेजू म्हज्या रायान. ल्हान आसतना म्हाका एक संवय आसली. जेजू राय म्हणलें एक ल्हानशें एक हें येतालो मॅगझीन जेजू राय. तो वाचचो म्हळ्यार भारी म्हाका मस्त खाणी वाचताल्यो तातूंत. खाणी वाचच्या खातीर हांव जेजू राय म्हणून तो वाचतालो. पण त्या दाळ म्हाका ही समजून येनातली जेजू राय म्हूण कसो स्विकार करचो म्हणलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयकताले जो असो शुभ वर्तमान आवाजवर 18:33 तावन 30 आनी 7 पर्यंत. तवळ पिलात रावलेराक फाटी गेलो आनी जेजूक आपोवन तुजो देव असो राय पळया न्ही संवसारी राय ताका भिरांत उठल्या. पिलाताक संवसारी रायांक पळया वैगिनीक पळया संवसारांत आसलेल्या अधिकाऱ्यांक भिरांत तांची अवधी मुख जाताना. देखून परतून परतून एली सामांत म्हळ्यार इलेक्शनांत परतून परतून कशेंय तरी हुक्कर क्रूक म्हणटात पळय परतून येवंक पळयतात. वैगिनीक पळया कोणाक म्हणी जीवशी मारन कोणाक म्हणी ताचें नांव पाड करन आपणानूच ही पदवी आपणानूच ही अधिकार वैशिजे म्हण न्ही. हांगा पिला ती भियेला. देखून तो जेजू कितें म्हणटा तुजेच तकीच तूं हें विचारताय कितें म्हणलें पिलातान तुजो देव असो राय. ओ राय पळय संवसारी मनीस संवसारी रितीन चिंता. थोडे चिंतात कोण हो जेरी संवसारांत आसा देखून समाजांत ताजेंत राजबंदच्या खातीर ताणें विंगड केला म्हणून. साबार जाणां मतीन तेंत आसा देखून ताजेशी वचनाकात म्हळ्यार अर्थ तो ताका आयकनाकात म्हळ्यार तुमकां ते चिंता संवसारी मनीस चिंता तुमकां सगळ्यांक हांव कोणा सरशी हाडटा म्हज्या हातांत म्हज्या तबेंत म्हज्या अधिकाराकाल म्हज्या पदवेकाल म्हज्या संस्थांत संघांत दवरूंक चिंता. वैगी कोणाच्या पदवेकाल आसा जे तुवें आनी हांवें आमी. देखून सगळ्यांनी हेंच काम केलें सकट लोकांक जेजूच्या पदवेकाल हाडल्यार कितलें बरें वैमू. म्हजी एकच आशा आसा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा तीच जावन हांवें मात रावचें न्ही सर्वांनी जेजू सवें रावच जाय म्हणली एकच आशा. सर्वांनी जेजूक वळखा जाय म्हणली एकच आशा. धर्म न्ही धर्म सोडा धर्माक आयला तूं जात सोडा येताना जाती ना काती ना आंगार एक काश्टी ना आनी जात उलयता आमी. सगळ्यांचो जल्म ह्या संवसारांत जाता जात कान घेवन आयल्या आमगी सांगा धर्म कान घेवन आयल्या आमगी.
बास खान येऊन आयले हांगी सांगा मरतना व्हरूंक कसा आहे मोदें कित्याक दवरतात कानुड्यांनी मोदें कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां जल्मातना हाडूंक ना जाल्यार मरतना व्हरूंक ना जाल्यार हे मोदें काय आल्याक तुका आनी म्हाका ही जात धर्म भास व्हड ल्हान ग्रेस्त दुबळो शिकलो शिकानातलो सांगला न्ही हे केदाळा तुजे तान म्हजे तान कोण काडून उडयता ओ पदवी चलयतना जेजू म्हणलो तुजेर आनी म्हजेर आमचेर पदवी चलयतना आमी वाचता कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत आनी हांव वचपा 3 वळ 11 ते दाळा हें सगळें तुजे तान तो कान उडयता ऐका कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 11 या नव्या जीवनात जेजूक राय म्हणून स्वीकार केल्यानंतर तू जेजू सोजल्ल्यानंतर नवें जिवीत तुका जेजू तें मेळना वयतर या नव्या जिवनांत ग्रेक आणि जुदेव ग्रेक म्हणलो भेद ना जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केल्लो या करिनातलो म्हणलो भेद ना अनागरिक या नागरिक म्हणलो भेद ना सितियान म्हणलो भेद ना गुलाम म्हणलो धनी म्हणलो भेद ना आणि स्वतंत्र या आणि खंयचो भेद ना क्रिस्तस सकडांक क्रिस्तस सकड जेजूस तुजो राय जेजूस म्हजो राय जेजू आमचो राय देखून जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो सगळे वेता बाबा जेजूक तुवें आनी हांवें देखून आज हो भेदभाव आयला आमी जेजूक राय म्हणून आमचो धनी म्हणून आमचो देव म्हणून स्विकार करूंक ना देखून आमचे ते हो मनोभेद तो व्हडलो हांव धाकटो तो शिकलो हांव शिकोंक ना तो धनी हांव गुलाम तो मास्टर हांव कालें स्टुडंट तो बॉस आनी हांव कालें शिस देखून आज हें सत मानून घेया न्ही गलातकारां बरयल्या पत्रां 6 आनी 15 गलेशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 15 खंयचेच लेखाक येना म्हणटा सांत पावल गलातकारां बरोवन कित्याक जेजू क्रिस्तातय सुनाती उपकारना तुजी सुन्नाती उपकारना असुनाती तुजी असुन्नाती उपकारना उपकारता नवे रचन उपकारता एकच नवे रचन मात्र तुजें नांव कितें आसूं न्ही तू नांव बदलिल्या म्हणटा तूं बदल नाही जेजू तें तुजें जिवीत बदलता जेजू तें तुजें हें मन बदलता जेजू तें तुजें काळीज बदलता जेजू तें संपूर्ण तरान तुका जिवीत लाभता पूण हांगा पिलाताक संवसाराची आस्त जाय संवसाराची ग्रेस काय संवसाराची पदवी ताजो तो अधिकार देखून तो इल्लो भियेला घाबरला कितें म्हणून ऐका तूं जुदेवाचो राय म्हणून विचारी लागलो पयलें सांगता वो पिलातो जुदेव न्ही देखून जुदेवानी ताका हाडला देखून तूं जुदेवाचो राय गी म्हण विचारता आनी राय वयताल्यार रायांक संबंद आसता की ना आतां आमी पळयता संवसारांत जबार देश आसात वय मू देशाचे प्रधानमंत्री मेळटना कशे मेळटात ल्हान व्हड आसाय तुज्या गांवांत तूं व्हड म्हज्या गांवांत देखून समजा ना देखून पयलें ते सारता पिलात जेजून राय म्हणलो जाल्यार वचून हो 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 म्हणटालो जुदेवाचो राय गी म्हणून न्ही हांव एक अंबॅसडर जावन आयल्यार तुमी म्हाका स्वागत करनात गी इंडियाचो अंबॅसडर आनी खंयच्या आंतू देशांत येताना पण जेजू म्हणटा कितें म्हणटा तुजेच तकीच तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हज्या विशयान तुका सांगला तुका खबर ना साहेब हांव कोण म्हणून कोण हिंग येवन सांगला तुका तशें जेरी विशयांत उलयतलें तांकां खबर ना कोण जेरी म्हूण कोण हिंग येवन तांकां सांगला हांगा पिलाता कितेंच जालें जेजूची वळख तांकां ना जेजू कोण म्हूण ताका कोण हिंग येवन सांगला देखून जेजू सीदा सांगता ताका तुजेच तकी तुजें समजून येन तूं उलयताय ह्या हेरांनी म्हज्या विशयान तुका सांगला हेरांनी म्हज्या विशयान तुका सांगला आज समाजान तेंच जाता
ना तांणी पळयला ना तांणी आयकला ना ताका कांयच कितें म्हणटा वैयक्तीक रितीन पर्सनल कितें म्हणटा एक्सपिरियन्स ना कोण हिंगे सांगला देखून थारायला जेजू की कुर्साक मारूंक कारण तेंच भाव भयणी जेजू कुर्सार मारूंक कारण तेंच तांणी ताका वळखोंक ना तांणी ताका पळोवंक ना तांणी वचून ताका मेळोवंक ना देखून ताणें सांगलें ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची पूण जेजू पिलाताक सत कळीत करता कितें तें सत पिलातान म्हळें हांव कितें जुदेव तो जुदेव न्ही देखून पिलाता कांय फरक पडना हांव कांय जुदेव की तुजेच परजेन तुज्या परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुज्या परजेन म्हळ्यार जुदेवांनी इस्रायल परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हज्या आदीन केला पळयांनी ताच्याच परजेन ताका स्विकार करूंक ना देखून तर कितें केलां तुवें हें जाता आमच्या समाजांतल्यान आसलेल्यांनीच तुका स्विकार करूं ना जाल्यार पिलाताक कशें पळय उपसून दिलो तुजी समाजच तुका उपसून दिता तो काळ आयला आनी कोणाच्या अधिकाराक जावं पुलिसांच्या अधीन आनी कोणाच्या पदवेदारांच्या अधीन तुजीच परजा तुजीच समाज तुजेंच कुटाम तुजींच म्हणलें तुका वळखना त्या तांणी स्विकार करूंक ना देखून पिलाताक कशें पळय पिलाता जशें जेजू खाण दिलो तशेंच तुकाय व्हरून दितात आयको न्हय बापाय पुता विरोध दू आवय विरोध माय सुने विरोध आयको न्हय अर्थ वो जेजूक राय म्हूण स्विकार केल्ल्यांक जें कितें जेजूक फावो जालें तेंच फावो जातलें तुज्या परजेनूच तुका म्हज्या आदीन केला जेजून जाप दिली म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय पळयांनी गे बाब देखून ह्या संवसारांत पदवी अधिकार राजवट आशेतल्यांक जेजू मोग करूंक पाटला करूंक जायना देखून साबार जाणांक येतात संवसारी आशा घेवन संवसारी वडण्यो घेवन संवसारी कितें म्हणटा त्या सवांनी तुमची सगळी मागणी घेवन हे सारकें जाणा जाया तें राज तुका जाय जाल्यार जेजू अशी राज सर्गींचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मत्याचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते सासनीक ते आमचे बेडार सर्व या तुम्ही विसरून काढल्यानो बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष अधीन दिला तुमच्या संवसारा खातीर जियेतेल्यांक जेजू नाका पूण ससनाचें जिवीत कोणाक जोडूंक जाय तांकां जेजू मात्र जाय संवसार नाका सारकें का कोणा संवसारी जिवीत जिवंक जाय तांकां जेजू नाका कोणा सर्गेचो राज जिवंक जाय तांकां संवसार नाका देखून जेजू म्हणटा म्हजें राज ह्या संवसाराचे न्हय ह्या संवसाराचे न्हय संवसारांत हांव राय जावन येवंक ना म्हजे राज ह्या संवसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले पंडीत ह्या संवसारांत तो राज जोडूंक ह्या राज बांदूंक येवंक ना ताचें सिंहासन ताणें बांदूंक ना सिंहासनार बसलो जेजू 33 वर्सां ह्या संवसारांत आसलो तातूंत 3 वर्सां ताणें परगटजीनी जियेलो खंय एक घडी आसा जाल्यार सांगा जेजूक सिंहासनाचेर बसयल्लो बदलाक ताका बसयल्लो गाडवाचेर ताका बसयल्लो गाडवाचेर आमच्या राय गाडवाचेर बसून दिता पळय आत्मान जाता न्ही कित्याक गाडवाचेर बसयल्लो आमी जायते फावटी तुमकां उल्लेख करून सांगला कित्याक जेजू गाडवाचेर बसयल्लो घोड्याचेर बसोंक ना घोड्याचेर बसयल्लो सावलो धरणीक शेवटाल्लो वय मू गाडवाचेर बसयल्लो जेजू तुजें म्हजें आमचें पाता कशें गाडाव सगळें मेळ्ळें वस्तूर कान घेवन वेता या कितें भर कान घेवन वेता आनी तशें दीस रात भर आपल्या
पाठीचेर वयता तुज्या म्हज्या आमच्या पातकासो भर ताणें आपणाचेर घेवन गाडवार तो बसलो. देखून तो संवसाराचे राज न्ही. संवसाराचें राज जालें जाल्यार म्हज्या पाठतीचे सगळे म्हजे पक्षान जुस्ते आसले, पूण म्हजें राज अंगाचे न्ही. अंगाचे न्ही. देखून जेजूनच आमकां शिकयलां आमच्या बापा मागण्यांत, तुझे राज खंयचे राज? सर्गींचे राज. सर्गींच्या राजाक आपणे आयला, सकड तयार जाला, ससनाच्या जेवणाक सर्वांक पयला, व्हड जेवण केला. सर्गींच्या राजाक आपणे आयला, सकड तयार जाला, ससनाच्या जेवणाक सर्वांक पयला, व्हड जेवण. असं सारकें समजून घेया. जेजू संवसाराक आयिल्लो ताचे राज म्हणजे सर्गींचे राज संवसारांत स्थापन करूं. देखून ताणें उलो दिलो न्ही की माथेवाच्या वांजेलांत आवसो 3:2-3 तुमची पातकी जिणी बदला. तुमची पातकी जिणी बदला. कित्याक? कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. संवसारी राज जोडूंक न्ही. संवसारी राज जोडची पातकी जिणी बदले ना बदलाक सोड आनी सोड पाता करणच जी येतात संवसारी राजांत. वय की न्ही? लुटून फारून दुसऱ्यांक अन्याय करून दुसऱ्यांचेर अधिकार चलोवन बलात्कार करून, वय की न्ही? पूण सर्गींचे राज ते न्ही. सर्गींचे राज तुवें आनी आमी जोडीचे जाल्यार आमची पातकी जिणी बदली जाय. संवसाराक आमी पाठ करीत जाय. देवाक आमी लागीं सरात जाय. त्या सर्गींच्या राजाक आमी मुखार सरात जाय. लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय, लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय, सासनाच्या जिविताक मुखार सर, सासनाच्या जिविताक मुखार सर. म्हजें राज संवसाराचें न्ही. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. आका तेंच पडोवन गेला. आका गद्दी मेळ्ळ्या, सिंहासन मेळ्ळा, हाजी धर्न हाल्ल्या. तूं एक राय घी, एखादो राय जाल्यार हांव तुज्या सैनाक घेवन येवन म्हजेर विरोध झुजल्यार म्हजें राजवट चलता म्हणून भिरांत ताका न्ही गे. तेदाच्या काळार कितें जातालें? 2 राजां मदें झूज जातालें वय मू. ह्या रायान त्या रायाक सोलवल्या तें सगळें कोणाचें जातालें? जावन आमच्या भारतांत पयलीं आतां ती भिरांत. परतान तो काले म्हणटात कन्फर्म करता तर तूं एक राय घी म्हणून. पण जेजू म्हणालो, हांव राय म्हूण तुवेंच हांव म्हळें. राय म्हूण तूं म्हणटाय. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. नेंगे भाव भयणीनो, संवसारी मनशांक, संवसारी रायांक, संवसारी पदवेदारांक सत कळीत ना. पण हांगा जेजू म्हणालो, सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासून हांव जल्मालो, ह्या पासून हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. पळयान ह्या रायात चड सता मिस्टर गुट तुका उगड्यापे जातात. सता पासून हांव जल्मालो. कोणा पासून? ह्या खातीर हांव संवसाराक आयलो. कित्या पासून? सत मान कितें म्हजो ताळो आयकता तूं? कितें? सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. तुम्ही हांगा सत मानून घेतल्यार मात्र ताजो ताळो आयकतात आनी ताका तुमी राय म्हूण स्विकार करतात. ताजो ताळो आयकोनी सत मानून घेनात जाल्यार कोणीय तुमी ताका राय म्हूण स्विकार करिनात. ताज्या पदवेकाल तुमी रावनात, संवसारी मनशांच्या पदवेकाल. देखून आज तो क्रिस्तांव लोक तुमी पळयतात न्ही. आमकां न्ही भाव भयणी, आमकां न्ही. हे हो संवसार, संवसाराची राजवट की पदवी तुका आनी म्हाका आमकां न्ही. बदलाक तुका आनी म्हाका आमकां संवसारान दवरला. आमी ताका वळखून हांवें सांगलां न्ही गे, जनांचा मनशा देवाक तुज्या सर्ग आनी संवसाराचो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं, देखून ताचे भायर दुसऱ्या रायाक तूं सोदिनाका. जेजू म्हजो राय म्हूण धैर्यान सांग. ताज्या पदवेक हांव आसा म्हूण धैर्यान सांग. तो म्हजेर पदवी चलयता. ताणें म्हाका विकतें घेतलां. घेतलां की ना?
हांवें कितले फावटी सांगला कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 1:19-20 1 Corinthians chapter 6 verse 19-20 तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हण तुमी नेनांत नेनांत गी तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती वस्ती करता करता न्ही गी देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला दिला न्ही गी तुम्ही तुमची सास्त न्ही वळ्या न्ही गी देवाचे उतार सांगता आमी आमची आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते या घेतल्यात रायान जेजू रायान तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां मोला घेतलां देखून देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया देखून तुमच्या कुडीन ताका स्थान दिया ताका मान दिया ताका महिमा दिया न्ही सिंहासनाचेर बसून ह्या रायान तुजे थंय येवन तें हांव केदाळ म्हणटा न्ही सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो राय सर्गीचो म्हजो ह्या प्रमाणे आमी मानून घेजय ताच्या राजवट केका लावची येता देखून आमी ताची आस्त ताणें मोल दिलां ताणें विकतें घेतलां आमी ताची देखून हांवें तें ल्हानशें मागणें जेजू तूं म्हजो आनी हांव जेजू तूं म्हजो आनी हांव कित्याक ताणें तुका रसला मात न्ही ताणें तुका विंसला मात न्ही ताणें तुका मोल दिवन विकतें घेतलां जॉन सुवांजेला 15:16 जॉन चॅप्टर 15:16 आमी कित्याक ताच्या पदवेकाला सजे कित्याक ताच्या अधिकाराकाला सजे ऐका तुम्ही म्हाका विंसून काडूंक तुम्ही म्हाका विंसून काडूंक ना म्हणटा जेजू हांवें तुमकां विंसून हांवें काडल्यात. तुमकां विंसून काडल्यान देखून आमचेर पदवी कोणाक कालतेपणान तुमी तुमकां सांगा तुमी म्हजेर पदवी तुका म्हजेर अधिकार तुका कोणेंच दुसऱ्यानी म्हजेर अधिकार चले नाशेन तूं सांबाळ म्हाका खेदाळ तुमकां कोणाची भिरांत आसा जाल्यार हें मागणें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें सोमिया म्हजेर पदवी तुका म्हजेर अधिकार तुका म्हाका विंसलें तुवें म्हाका रसलें तुवें म्हाका पोसलें तुवें म्हाका कितें म्हणटात विंगड दवरलें तुवें वय मू देखून म्हजेर कोणेंच सांग पावल म्हणटा न्ही गलातकारां बरयल्या पत्रां 6:17 ह्या फुडां कोणेंच म्हाका दोसचें न्हय ह्या फुडां कोणेंच म्हाका दोसचें न्हय म्हणटा सांग पावल गलातकारां बरोवन 6:17 या फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचें ह्या न्ही फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय कित्याक म्हज्या कुडीर म्हज्या कुडींत सोम्या जेजूचे दाग सोम्या हांव जेजूचे म्हज्या वयता रायाच्या रायाचे दाग हांव वयता वयता कोणेंच म्हाका ह्या फुडां उपाद्र दिवचें न्ही उपाद्र दिवचें न्ही तशें तुमी मागल्यार कंडिशन भाव येना न्ही तो तुमकां ताजी आस्त सांबाळूंक ताजी वस्त सांबाळूंक ताज्या भुरग्याक सांबाळूंक विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें वा तुमकां काळीज बरो न्ही बरो न्ही तुमचें काळीज तुमचो खरो मोग जेजू थंय वळा न्ही तुमची पाती आनी तुमचो विश्वास तुमचो भरवसो तुमचो भावार्थ ताचेर मात्र उरा न्ही हाका कोणी कितें म्हणटात ह्या भावार्थाक ह्या साक्षेक ह्या अनुभवाक कोणी चॅलेंज करूंक जाता देखून आसतना भाव भयणीन ताच्या राजवट काल आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार हरये म्हणटा कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजींच ससनाच्या ससना म्हणटा गी ना आसतना म्हळ्यार पावना तुमी ते सतमा दिस तुमी तुजी राजवटकी तुजी पदवी तुजो अधिकार देखून आज संपूर्ण तरेन जालें कितें निमाणी वळ परत्यान वाचती हांव कित्याक आयिल्लो या सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकाता ताजो ताळो ऐका सत मानून घेया आनी ताज्या पदवेकाल येया ताज्या अधिकार अकाल जियेया तो तुमकां राखता तो तुमकां सांबाळटा देखून केदाळ सांगूंक भिये नाकात
तू म्हजो राय म्हणून नासता सदांच तुज्या आसता तू म्हजो राय म्हणून नासता सदांच देखून तुजी कोंतार तशीं घडल्यात राय म्हणून देव म्हणून गवळी म्हणून गुरू म्हणून शिक्षक म्हणून हिरो म्हणून पळय पयलें झिरो आसलें आतां हिरोक धन रावला जावं दी आनी सड आनी सड तुजी म्हजी आमची खरी पाती आनी म्हजो विश्वास तुजेर तुजो विश्वास ताचेर देखून मनशाक भिवचें न्ही न्ही हांवें सांगलां न्ही माथ्यावस वांजेल आवस्वदा आनी वळ 20 आनी 6 ह्या संवसारांत कोणाक भियेनाकात म्हणटा देवाचे उतार मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 26 to 28 देखून मनशाक तुमी भियेनाकात मनशांक भियेनाकात भाव भयणी ह्या रायांच्या रायाक जेजूक तुमी तुमचो राय म्हूण स्विकार केला तर मनशांक तुमी भियेनाकात धांपून आसा ते सक्कड उक्ते जाताले कोणाकी भिवची गरज ना खंयच्याकच भिवची गरज ना एकल्याक मात्र भिया 20 आनी 8वी वर्ड सांगता कितें ती कुडीचो जीव काडतल्याक भियेनाकात आनी तुका बेश्टतल्यांक भियेनाकात कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना न्ही पदवेदार ह्या संवसारांत अंतरल्या उपरांत तांची खंय पदवी चलता केदो व्हडलो आसून हंकारी न्ही इटल्यार खंय आसाचा माती जावन गेला वय मू आनी ताजे तसले कितले जाण येयले आनी गेले खंय येयात आनी आतां आसले खंय येतात पूण जेजू सवे आसले आमी आजूच म्हजे सांगाता तूं वैकुंठांत आसतलो म्हळें वय मू तो सोर आसा जाल्यार वैकुंठांत आमी इतलो मोग करन इतली सेवा करन इतली ताजी स्तुती करन ताका सांगाता घेवन जेल्ले आमी ताज्या वैकुंठांत ना ताजे सांगाता खंडीत आसतले हांव देखून ह्या भावार्थान जीव खुशी व्हरा ह्या मोगान ताची सेवा करा मात्र न्ही ताजो मोग केल्या बरी ताका वळखल्या सर भाव भयणी सय मोग करन कितें देवाक मानता तेंच करूंक देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भक्ती समर्पिता ही काणी मोगाची काणिका संगी भेटता जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा सोर उपकार जावं तुका भेटोवची सर्वीच्या देण्यानी भरजिणी आमची म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे लेखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा जो आसलो आनी येवसो आसा त्या सोम्या जेजूच्या एकवटान सदांच आसूंक आनी ताज्या पदवे काल आमी जियोवन कितें तुका मानता तेंच करूंक आनी आमच्या चिंतनांनी उतरांनी करनांनी आमच्या जिविता मुखांत तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार सनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय फवेत आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें मुखार पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परज तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगता सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान
उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, सर्वेस्पराचे नावे एका ताका जय, जय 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 जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्याद धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतल्यान पियात, म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षांनी मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारोवतलें, हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट फरगटुया जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरण आसा त्याच्या पुन्हा जिवंतपणा आमी भक्तीपण उडास करता. हांव जिवीत सोंड सडवणीची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडन रगत सवतेल्या आमकां समेज तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून दाम वळखल्या बावाट त्या स्वयं सोय बावाट गट खातीर कर. तशें एकवटान आमी जे शंकर आनी तसं दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेज तांकां तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेज तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार्मरे देवाची म्हाज्या संगाती भगन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या समिया सोडून दरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज खाय, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तुताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले शेतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्काच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशेंच ल्हानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचे आनी भरोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवट ही पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी ह्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजी खुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती दी. एकवटान सांबाळ तुजी त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जरतेनी क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तेंच जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळेच्या जीवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. ಸತ್ಯವಂತು ಬೊಳ್ಳೊಂದು ನೀತಿವಂತು ದೇವತೋ ಸರ್ಗಾನಿ ಸಂಸಾರ ಸೌಖ್ಯಸ್ಮಾತ್ಮದನಿತೋ. ಸತ್ಯವಂತು ಬೊಳ್ಳೊಂದು ನೀತಿವಂತು ದೇವತೋ ಸರ್ಗಾನಿ
संसाराचो एकच मात्र धनी तो जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो स्वर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो स्वर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो प्रार्थूया. भोव मोगाळा बापा तुझे राज या संवसारांत तुवें तुझ्या पुता जेजू मुखांतर हाडलाय. ते राज आमी जोडचे खातीर आमची पातकी जिणी बदलून तुझें उतार तें स्विकार करून तुझ्या उतरा प्रकार जिवन तुजो आदार आनी आशिर्वाद जोडून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच सासूंक आनी हो संवसार सांडल्या नंतर ससण्याच्या जिवितांत भाग घेवन तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या कामाचेर आनी कोणा खातीर उडास काण आमी मागले तांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वसोळी क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे